बरो दीस आसा नवरात्रेचो दुसरो दीस आणि या गांवकारवाड्याच्या या देवस्थानाच्या पवित्र अशा पटांगणात विविध कार्यक्रम आणि विविध उपक्रम आमच्या मानेस्त आमदाराच्या हस्ते झाले जे हांगासर देवस्थानचे हे जे सभा मंडपाचे हे जे भूमिपूजन झाले त्याच बरोबर आमच्या GI फंडांसून हे जालें ट्युरिजमाच्या मार्फत एक हांगासर एक पवित्र उंच आणि एक सुंदर असो हेजो मनोरो उबो जातलो हाय मास्काचो। त्याच बरोबर आमचो जो दुसरो ह्या देवस्थानाचे जे प्रवेशद्वार आहा ते जिल्हा पंचायतीच्या माध्यमांतून सुरू जातले आणि दुसरे म्हणजे ह्या देवस्थानाच्या ह्या वास्तूक आमच्या जिल्हा पंचायतीच्या माध्यमांतून साऊंड सिस्टीम आणि त्याच बरोबर CC कॅमेरे यांचे अर्पण आमच्या मानेस्ता अंतराच्या अंतर्गत जाल्ले आसा आणि एक ल्हानशी भेट म्हणजे खुर्च्यांचे अर्पणूय जाल्ले आसा। इतले सगळे बरोबर प्रोग्राम घेतिल्ले आसात। हांगा सगळे डेव्हलपमेंटचे रस्ते म्हणा तुम्ही, हांगा सभागृह म्हणा, हायमासचो आणि तुमचे आज कॅमेरा दिल्ले आसा, साऊंड सिस्टम दिल्ली आसा, खुर्च्यो दिल्ली आसा। आयज एक बरी गोष्ट घडत आसा की बाबा ओवरऑल ह्या मयेम मतदारसंघा भितर डेव्हलपमेंट जात आसा, रस्ते जात आसा म्हणा तुम्ही, सगळे ह्या सगळ्यो ह्या देवीच्या भोवतीचो सगळो भाग जर डेव्हलप जात आसा। आता फुडलो आता भाग म्हणजे टुरिजम डिपार्टमेंटच्या थ्रू हांगा ओवरऑल ब्युटिफिकेशन जातले। हांगा जी खरी जी गरज आसा जी डेव्हलप बरें दिसूंक जाय हो जागो किंवा मया भितर एक बरो जागो येवपा सारको जागो तो असो तयार जातलो गांवकारवाड्याचेर अशें सांगून वयता।